हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो येवकार. आयज तुमकां गूड फ्रायडेची उनवणीत परबी म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक. आयज जाणा तुमी गोंयान कितें कशें कसलो विशय चलता. गोंयकार भाव आमचे आसून आमकां सुशेग ना. कालूच पळय मरे गिरीश बोरकार आनी मनोज परब हे गोंयाक लागून हे हिल कटींग जाता हें जाता म्हणून मरे बांबोय येता येदे व्हडले प्रोजेक्ट येता कितें बांदता कोण देल्लीवालो आनी तेजे ऑफिसर येयले सारकें सांगना म्हणून तो काल तो पणजे गेलो ऑफिसान पुलीस सपोर्टाक पुलीस दवरले थंयसर. आरे फायली घेवन येयलो हे सरकाराचे ऑफिसर आहा ते ताका दाखोवपाक की हे सारकें करूना म्हणून. पोलीस तांकां उतर सोडिनाले, भायर रावले जेलीन रावले भशेन. पळय हेजो व्हडलो आमदार जावन ताका उतर सोडिनाले. पळय लास्टाक कितें केलें उलयलो आनी सकयल बोल्लो तो. कित्याक बोल्लो तेणी सकयल वचपाचें ही तेजी लायकी सकयल वचपाची. ह्या सरकारान तेजी लायकी पिड्यार केली जाणाय. सरकार म्हणटा तो फोटींग जाला सारको फोटींग. फकत मरे गोंयकारांक न्याय दिना ते कितें करूंक गोंयकारांक दिना. देल्लीवाले येयले आनी कोण येयले मायग्रेन येयले तांकां रोखडीच तेंची कामां जाता मरे. जाल्यार काल तुमी चिंतपाचें गोंयकारांनी काल विरेशक तेंच्यांनी कितें केलां रे जाणाय. ते बीजेपी म्हणटा सरकार बीजेपी सरकार म्हणटा ते न्हू गोंयकाराचे मोगाचे न्हू हे फकत मरे देल्लीवाल्याचे मोगाचे कितें. आतां विरेश आनी मनोज परब काल उलयला त्या हिसपान मरे तुमी गोंयकारांनी चिंतपाचें फुडें गोंया कितें हांकां हाडपाचें. हे बीजेपी सरकाराक जेन्ना येयला 2002 मरे ते आजून पासून मरे आतां पासून मरे गोंयकारांक त्रास जाले. आनी हांवें तेन्ना म्हटलेले हे पर्रीकारान सिलिंडराचे सबसिडी केले न्हू आतां म्हणल्यार स्टार्ट हे तेन्ना पासून स्टार्ट ते मरे आतां पासून स्टार्ट हे गोंयकारांक त्रास जाले. आमचे गोंयकार कितें जाणा मरे सारके मोव रे मोव मनीस रे सारके भारतीय रे. मागीर मरे इलेक्शनां येयले काय ना ते मरे बाबडे जाता ते 5000 पळयता मरे आनी बाबडे जाता मरे आनी तांकां निवडून हाडटा मरे. मागीर मरे रडटा ही परिस्थिती जाता आमची जाणाय. चिंतपाचें खरेंच चिंतपाचें गोंयकारांनी. सरकाराक ह्या फाटी 27 कितें ना कितें दाखोवपाचें. आयज मनोज परब कितें उलयलो जाणा मरे कानवेचेर रे. आयज कानवे म्हणटा येदी व्हडली जेल म्हणटा हे केली ती केली सगळे काबार केले सोंपयले गोंयान. कितें हांव मरे एकटो मरे उलयता एकटो कानवे एकटो उलय खंय इश्यू जाता मांडटा न्हू हांव उलयता. हांव कोणाक भियाना म्हाजी मरे आतां आनी ह्या फुडल्या म्हयन्यान म्हाजी मरे 60 वर्सां जाता. हांव मरे अर्दो आतां जाणटो जालो. फुडें म्हाका असली लुफडी कांय नाका म्हाका. कित्याक जाणाय कोणाची घेवन खावपाचें आमकां संवय ना ती. आमी जाता जाल्यार कोणाक हेल्प करपाचें. कोण बाबा सारको ह्या त्रासान पडलोला ताका वचून आमी हेल्प करपाचें सगळ्यांनी. आतां फुडें मरे अशेंच जातालें आमचें. सरकार जाणाय मरे असो आहा तो मरे लोकांक सोंपोवपाचो तेणी कोणाक सोडल्या रे. आयज इस्कॉलाचे हांकां सोडूंक ना. आयज हावजी जाणाय मरे हावजी आपले बाबडे कोणी ते फुटबॉल गेमी जाल्यार ते हावजी खेळटाले क्लबाक आदार दिवपाक क्लबाक पयशे एकठांय करपाक. कोणाची चर्ची जाता ते कितें चर्च आसता कितें कपेनान आसता तितून मरे ते हावजी करताले. कोणाचो बड्डे जालो हावजी करताले. ह्या सरकारान हावजीक पासून सोडूंक ना मरे ते पासून काबार केले मरे. ताका मरे हावजी दिले ताका मरे मोर्गो दिसना ताका कॅजिनो दिसना ताका हे मायग्रेन हांगा मसाज करता ते दिसना. मागीर मरे टाटू तांकां दिसना हे कॅजिनोन वयता तांकां दिसना. ह्या सरकारान हे कॅजिनो दवरले न्हू कॅजिनो ते मरे सगळ्या गोंयकारांक फोंडान घालपाचे देल्लीवाल्याची पोटां भरपाचे जाणाय तूं. हे बंद जावपाचें ना. काल मनीसान सांगला मरे हे कितें चलता ते हय रोहन खंयचे व्हडले उलयता मरे ट्युरिजम बरो हाडलो ट्युरिस्ट बरो हाडलो
हो ट्युरिस्ट मरे मोन हाडला आता ट्युरिस्ट येयला न्हू हे म्हणजे एप्रील पासून तर फुडल्या म्हयन्यान 4 म्हयन्यान पासून नोव्हेंबर पासून मोने ट्युरिस्ट हे ट्युरिस्टांक म्हणजे हॉटेलान 8,000 दिवंक जाता एका दिसाक पण टॅक्सीकारांक आनी बाकीच्या लोकलांक पयशे दिवपाक रडटा हे तुमी व्हिडिओ पळयचो मरे आनी हे सरकाराक तुमी जबाब दिवचे आनी आतां जाणा मरे सगळे गोंयकारांनी चिंतपाचें 27 कितें करूंक ते डबल इंजीन ना जाल्यार ट्रिपल इंजिनार तुमी मरे गोंयकार भिवपाचें ना तांकां कितें करूंक ते आमी करुया सगळे जाण उजो करुया गोंयचो चल हांव आजी चल बाबा हॅलो म्हाज्या गोंयकारांनो हांव आतां निल्लो आहा आनी म्हाजें नांव विश्वास तोरस्कर हांव रावता कांदोळे म्हाज्या मरे सगळे हांगा निल्लान म्हाजे चडशे फ्रेंड सगळे म्हाका वळखता आयज मरे निल्लो हांगा नुस्तें विकता न्हू बाबडी आमची लोकल ते बाबडे शेतान वचून काम करून हें करून हांगा कश्ट करून ते बाबडे हांगा विकता आनी तांकां आतां हे वता बाबा ते पयर मोडलाय न्हू पयर मोडलाय न्हू पयर ते आतां तुमी आतां कशें हांगा कितें रावता वतान कशें कितें तुमकां हय आनी हे तूं आतां तुजें ओन काय तूं विकता हाडटा ओन तूं ओन करून हांगा विकताय विकून आतां तुमकां बरे भाशेन हांगा पोट भरूंक दिना हे आतां इतली हांव नुस्तेकार हांगा बसल्या पळय आतां वतान सत्री घेवन पावस काय पडना बाबडीची सत्री घेवन रावल्या पळय पावस पडटा ना आयज जेन्ना मोडलें आमी तुमकां सत्री घेवची पडली न्हू ही वताक लागून या रे राव रे हे आतां तुमचें मोडला न्हू सरकार कितें म्हणटा जाणा आतां 25 मिटर खंय रस्तो हांव नको आतां कित्याक लागून सांगता तो रस्तो कित्याक कोणाक रस्तो तो कोणी सांगला गोंयकारांनी सांगला काय रस्तो आपल्या व्हडलो राव म्हणून काय हे दिल्लीवाल्यांक लागून करता रे पळय न्हू आनी आमी कितें बांदलो जाल्यार एक नळ जर घातलो जाल्यार आमकां पंचायतीन वयचें पडटा हय तेच म्हणटा न्हू काल पळय ना आतां हे बरें आमी बाबा काणयेस हांगा नुस्तें व्हरोंक येताले बरें म्हणून फ्रेश म्हणून नुस्तें व्हरोंक येता न्हू आनी हय शेड कळ्ळें आतां शेड हाडली ती शेड मोडटा तुमी हय आतां फामाद मरे हांगा हय पळय मरे आतां काल हांव रे काल विरेश बोरकार पळयला मरे कितें उलयला तो मनोज परब कितें उलयला मरे तो कितें म्हणटा कोणाक म्हणटा रस्तो हो आमचे लोकल बाबडे म्हणजे मोडून उडयला तेणी काल रडलो बाबडो तो थंय तेच म्हणटा न्हू आतां तुमी चिंतपाचें तुमी आतां BJP आनी काँग्रेस म्हणटा न्हू तुमी चिंतपाचें फुडें कोणाक हाडपाचें तें हय हय आतां पयलें मरे काल तो मनोज परब को उलयला पयलें मरे को सांगलें जाणा मरे लोक तेजें आयकना लोक मागीर कितें इलेक्शन टायमार भलतेच उलयता हें कित्याक चेंज जावंक जाय अरे 500 रुपयांक 1000 रुपया चेंज जाता हय आयकोन घेवंक जाय बाबा तो मनोज कितें सांगता ते बाबा तो कोणाक लागून सांगता गोंयांक लागून झगडटा तो गोंयांक लागून झगडटा मरे मागीर आमी मरे लोकांक हेल्प करता हांवें पाड घालपाचें ना हे कालूच पळय मरे हांव हांगा व्हिडिओ काडटा तो म्हाका काय इसवता म्हाज्या आवयचें खाल्ला हेणीन आनी म्हाका काय म्हाजे कडेन सगळे पेपर सगळे आहा आमी कित्याक भानगडीक पडना म्हाका नाका तिका सांगला हांवें आईक सांगला हांवें म्हाका तुजें कांय नाका तूं बरे भाशेन राव नाजाल्यार कांदो येवन राव सांगलेली हें कितें समजलें तिका आमी रस्त्यार उडय आमी रस्त्यार उडय पळय न्हू तुका कितें दिसता हांव व्हडलो मनीस आमी लोकांक पावपी मरे मागीर थोडी आतां फुडल्या पळय आतां फुडल्या आमी उलय आतां म्हाका धाडटा घेवनेच्या व्हिडिओ पळय आतां हे आतां दिल्लीवाल्याचें न्हू दिल्लीवाल्याक 25 मिटर जागो रस्तो जाय म्हणून ताका लागून हें मोडलां म्हणटा तेंचें तें कळोंक जाय न्हू काल आमचो विरेश बोरकाराक पयलें मरे ते बांबोय तेंच्यांनी हें केलां व्हडलें बांदलां दिल्लीवाल्यान ताका बाबड्या भुतर वचोंक न्ही रडलो बाबड्या दुकानी हे तुमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय जाणा मरे तो कित्याक लागून झगडटा तो गोंयाक लागून झगडटा खरेंच आनी आतां हे निल्लीकारांनी चिंतूंक जाय
हे तो बांदला डेलीवाल्यान न्हू हेचे सगळ्यांनी सायन मारून हेचे मरे शेअर रायटर्स मोडून हे शेअर रायटाक पडटा हे मोडूंक जाय हांकां सपोर्ट करपा जाय न्हू जाणाय हे हांव मनोजाक हांव व्हिडियो धाडटा आतां हांव कितें हय हे पळय आमचे बाबडे सगळे गोंयकाराचे गाडे बाडे मोडून उडयल्या कोण बाबडे सकाळ फुडें आपले पोट येवन आपले सादयताले पोट भरताले हे पळय हे कळ्ळें ते मनीस परब हेजेर मातशें कितें तरी कर कर हेंकां कितें तरी यो आनी उलय तेंचे कडेन चल देव बरें